हॅलो फ्रेंड्स, कशी आसात सगळी? आय होप सगळी बरी आसतली. तर हांव एक न्यू रेसिपी घेवन आयला तुमकां. तायकिळ्याची भाजी. ही भाजी फक्त पावसाळ्यात मेळटा आणि खूप हेल्दी आसता आणि टेस्टी बी आसता. चला तर पळोवया भाजी कशी करपाची ती. ही आसात भिकणां, पणसाची भिकणां हांवें ती उकडून घेतल्यात. आणि ही आसा भाजी शिनयल्ली. ही बारीक अशी भाजी शिनपाची. तर हांवें घेतला कांदो, दोन कांदे घेतल्यात बारीक चॉप करून. ही आसा तूर डाळ फुगो घालून घेतल्या हांवें. 2 मिरची आणि उकडिल्ली भिकणां. तर चला भाजी करूया. ही भाजी आमकां डायरेक्ट शिजोवपाची आसा. सो सगळे इन्ग्रेडियंट्स हांव आयदनान घालून घेता. हो घालता कांदो, मिरची, दाळ सगळे एक बरोबर हांव घालून घेता. भिकणां उकडिल्ली आसात ताका लागून हांवें भिकणां घालूना. हांव एंडिंगा घालतलें भिकणां. तुमी जाय जाल्यार उकडनासतना तुमी डायरेक्ट भिकणां फोडून डायरेक्ट घालपाक शकता. सो हे इन्ग्रेडियंट सगळे मिक्स करून मीठ बी घालून हांव गॅसीर दवरता. सो ती आपुणूच जावन येतली. आमकां हितून उदकूय घालपाक जाय. सो हांव अर्द पेलो उदक घालता. पयलीं अर्द पेलोच घालता आनी जाय पडलें जाल्यार मागीर आनी घालपाक शकता आमी. सो ही भाजी शिजपाक खूब वेळ लागता. बरी शिजपाक जाय ती जाल्यार बरी लागतली. ही भाजी बी सगळी हांवें आयदनान घालून घेतली. चला तर आतां गॅस पेटयता. उदक घातला. गॅस पेटोवन धापून दवरुया भाजी. हे असं चवीपुरतं मीठ घातलं हांवें. मीठ घालून ती शिजून घेऊया. मातशें मिक्स करून घेता. मीठ सगळ्याक लागपाक जाय भाजेर. मिक्स करून घेवन धापून दवरता. बरी 10 ते 15 मिनटां आमकां ही भाजी शिजोवन घेवपाक जाय. भाजी शिजिल्ली आसा. हांव घालता हांगा 2 चमचे साखर. मातशी साखर घातल्यार मातशी भाजीक बरी टेस्ट येता. सो साखर घालता आनी बरी मिक्स करून घेता आनी परत मातशी वेळ धापून दवरता. बरी शिजली भाजी आमची. भाजी शिजिल्ली आसा. हितून हांव म्हगेली उकडिल्ली भिकणां घालता आनी सोय घालता. ही भाजी तयार आसा. खावपाक खूब टेस्टी आनी रुचीक लागता. तुमी ट्राय करून पळयात. फक्त पावसाळ्यात मेळटा आनी ही पौश्टीक भाजी आसा. सो तुमी ही रेसिपी ट्राय करून पळयात. रेसिपी आवडली जाल्यार म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात आनी व्हिडिओक लायक, शेअर आनी कमेंट करात आनी भाजी तुमी ट्राय करा घरा कडेन. सी यू इन नेक्स्ट व्लॉग. बाय.